देवा मुखार उबो रावच्या आमचे मोदल्या फावो कोना फावो नासना फुक्या वगन देवा आमकां एकठांय केल्या फावो नासना फुक्या वगन देवान आमकां एकठांय केल्या. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आयज 10 तारीख आमी मागता एमिसांग एक देसांव आसा जें हांव घेता. लावरा साक्रामेंता ब्रागांजा तेच्या आत्म्या खातीर मागता. 3 वर्सां भरलीं देवान तिका सर्गीचें सूख फावो करूं. तशें देसांव हो मोवीन घेता. मिगेल फेर्नांडीस पुणामोळ 3रे वर्स ताकाय सर्गीचें सूख आमी मागता. तशें मागूंक लायलां. आयज वाडदीस पळटा रुबन मार्क विएगास, एवंजलीन मेलोडी डिकॉस्टा आनी रिको रिबेलो ताचे खातीर आमी मागता. आनी दुसरें आमचें मागणें चालूच आसा. हे कोरोना वायरस जो आख्ख्या संवसाराक शिपडला हातूंतली आमकां मेकळी कोर, आमकां वाटाय म्हणून पातकी आमी ओस्कोत आमी ह्या मिसांत वांटो घेतना हें उडकून आमी घेवया. हांव पातकी सर पोरबेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो दुनिया उचारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडो अपराध. हे पासून पाग्यो सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पोरबेदार देव आमची काकूत करून आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. ख्रिस्ता काकूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. प्रार्थया. मोगड बाबा, पडलेलो संवसार तुज्या पुताच्या खालतेपणा वरवीं तुवें उबारलोय. पातकाच्या गुलामपणांतली तुवें आमकां सोडयल्याय. तशें सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो गरो देव तुजें सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेले वाचत. त्या दिसांनी जाकोबान आपल्या पुताक असो उपदेश दिलो. हांव म्हजे पुर्जेक एकठांय जावंक वेता. म्हाका म्हज्या पुर्वजांच्या सांगाता एफ्रोन हितीताच्या शेतांत आसा त्या फळांत कनानच्या देसांत मामरे मुखार पुरपाचो जागो कसो अब्राहमान एफ्रोन हितीता कडेन घेतलेलो. त्या मागपेलाक आसलेल्या शेतांतल्या फणांत म्हाका पुरात. तुवें अब्राहमाक आनी साराक ताचे बायलेक पुल्ल्यांत. तुवें इजाकाक आनी रेबेकाक ताचे बायलेक पुल्ल्यांत. तुवें हांवें लियाक पुल्ल्या. तें शेत आनी शेतान आसलेलो फोण हितीतां कडलो विकतो घेतला. आपलो उपदेश दिवन जाल्या उपरांत ताणें आपले पांय बाजेर दवरले
आनी आपलो प्राण सोडलो आनी तो आपले परचेक एकठांय जावंक गेलो. आपलो बापूय मेलो तो पळोवन जुजेच्या भावांनी म्हळें, आमचे तो रागार जावन आमी ताका इतलें वायट केलां, त्याच मापान तो आमकां परतून फारीक करीत जाल्यार आमी कितें करुया. म्हणटूच तांणी जुजेक एक निरोप धाडलो, तुजो बापूय मरच्या आदीं ताणें हो हुकूम आमकां घाल्लो, जुजेक तुमी अशें सांगूंक जाय, तुज्या भावाचो खून, ताचें पातक आनी तुका वायट केलां तें सगळें तांकां बोगोस. देखून आतां आमी तुजे लागीं मागता, तुज्या बापायच्या देवाच्या सेवकांचें खोटेपण बोगोस. आपणाक असलो निरोप धाडलो देखून जुजे रडलो. ताचे भावूच ताचेशी आयले, ताच्या मुखार पांयां पडून ताणें म्हळें, आमी तुजे चाकर जावंक तुजे मुखार येता. पूण जुजेन तांकां जबाब दिलो, भिवू नाकात, हांव देवाचे सुवातेर आसा जायत. तुमी म्हाका वायट करूंक सोदताल्यात, पूण देवान वायटांतलें बरें काडूंक येवचें. ताणें आज केलां तशें पुस्कूळ लोकांक सोडोवचे खातीर देवान अशें निर्मिल्लें. म्हणटच तुमी भिवची गरज ना. हांव तुमचो आनी तुमच्या भुरग्यां बाळांचो सांबाळ करतलो. असल्या अपुरबायेच्या उतरांनी ताणें तांकां धीर दिलो. अशें जुजे आपल्या बापाच्या कुटुंबा बरोबर इजिप्तांत रावलो आनी थंय 110 वर्सां जियेलो. आनी जुजेन एफ्रायमाच्या भुरग्यांचे तिसरे पिणकेक पळयली. तशेंच माकिराची भुरगीं आनी मानासेची भुरगीं ताच्या दिंबियांचेर जल्मली. उपरांत जुजेन आपल्या भावांक सांगलें, म्हजो मरचो वेळ पावलो, पूण देव खात्रेन तुमचो उगडास करतलो आनी बरेपणान ह्या देशांतलो तुमकां परतून व्हरतलो. आनी अब्रामाक, इजाकाक आनी जाकोबाक बासायला त्या देशांत तुमकां पावयतलो. आनी जुजेन इस्रायलाच्या पुतां कडचो एक सोपूत घेतलो. देव खरेंच तुमचो उगडास करतलो तेन्ना हांगासरलीं म्हजीं हाडां व्हरूंक विसरूं नाकात. 110 वर्सांचो आसतना जुजे मेलो. तांणी ताच्या प्रेतांत पोरमोड भरलो आनी ताका ताचे पेटेंत घालून इजिप्तांत दवरलो. देवाचे उतर. देवाचे गोड उपकार. आमचो जबाब जातलो, देवाक सोदतात तीं काळजां आनंदान जियेतलीं. म्हणया, देवाक सोदतात तीं काळजां आनंदान जियेतलीं. सर्वेस्पराक वाखणात, ताचें नांव परगट करात. पोरजां मदें ताची कर्तृत्वां गाजोयात. ताका तुमी गितां गायात. खिनऱ्याचेर ताची स्तुती करात. ताच्या ओचोरयांची सगळी कडेन किर्ती गायात. जबाब, देवाक सोदतात तीं काळजां आनंदान जियेतलीं. ताच्या पवित्र नांवान अभिमान भोगात. सर्वेस्पराक सोदतात तीं काळजां संतोशभरीत जावं. सर्वेस्पराचेर आनी ताचे पदवेचेर तुमचें मन दवरात. दीस रात ताचे मुखामळ सोदीत रावात. जबाब, देवाक सोदतात तीं काळजां आनंदान जियेतलीं. ताच्या चाकरा अब्रामाच्या पुतां दुवानो, ताणें वेचून काडलेल्या जाकोबाच्या भुरग्यानो, तोच सर्वेस्पर आमचो देव. शेकांशीक प्रथमेचेर ताची पदवी चलता. जबाब, देवाक सोदतात तीं काळजां आनंदान जियेतलीं. उद्गार. सर्वेस्परा जोयजो, सर्वेस्परा जोयजो. जेजू नांवा खातीर बेमान बक्षत जाल्यार तुमी खरेंच बागी. देव आत्मो तुमचेर वस्ती करून आसा. सर्वेस्परा जोयजो, सर्वेस्परा जोयजो.
सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे सूख वर्तमान. महिमा तुका समिया. जेजून आपल्या शिसाक म्हणे आपल्या गुरू परस शीस आनी आपल्या धोनया परस चाकर व्हरतो न्हय. शीस आपल्या गुरू सारको आनी चाकर आपल्या धोनया सारको जाल्यार पुरो. गोरेब्याच्या धोनयाक बेल्झेबूल म्हणलेलो जाल्यार ताच्या घरच्याक त्या मनोदीक कितें म्हणचे नात. त्या पासत तांकां भिवूं नाकात. आतां धांपलोलें आसा तितलें उक्तें जाल्या शिवाय रावचें ना. आनी आतां गुपीत आसा तितलें हेरांक कुडीत जाल्या शिवाय उरचें ना. हांव तुमकां काडोकान सांगता तें तुमी दिसा उजवाडा सांगा. आनी कानान फुतफुतलेलें तुमी आयकलां तें पाठ सारतावन परगट करात. कुडीचो जीव काडटात तांकां भिवूं नाका. कित्याक तांच्यान आत्म्याचो जीव काडूंक जायना. पूण आत्म्याचो आनी कुडीचो एकाच फरक हें कोणाक नाश करूंक तांक आसा ताका अदीक भियेयात. पयशांक 2 शेरकां विकतात न्हय. तरी पूण तांतलें एकूय तुमच्या बापाक खडो नासतना भूंय पडना. तितलेंच न्हय तुमचे तकलेचे केंस सगळे मेजलेले आसात. म्हणटच तुमी भिवूं नाकात. शेरकांच्या भिऱ्या परस तुमी अदीक व्हरती. देखून म्हजो पाटलाव दार म्हूण कोणूय मनशां हुजीर परगटीत जाल्यार तो म्हजो पाटलावदार म्हूण सरकार आसत्या म्हज्या बापा हुजीर हांवूय परगट्टलो. पूण मनशां हुजीर म्हाका नाकारता ताका सरकार आसत्या म्हज्या बापा हुजीर हांवूय नाकारतलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. बसूया. बाबडे न्हय दिसांनी उत्पत्तीच्या पुस्तकांतली काणी कथा फुडें वेता. आमचें नांव जुजे पूत जाकोबाचो इस्रायलाचो 12 पुतां मदलो चाकर कसो ताणें ताका विकलोलो. पूण तोच जेन्ना ताका भूक लागली जेवण ना जालें तोच तांकां पावलो आनी तांकां भुकशिले. आनी आख्खी फामील जी इस्रायलान आसली तो देश देवान दिल्लो इस्रायल ह्या अब्राहाम इजाक जाकोबाच्या पोरचेक ती हे कारणाक लागून जेवणाक लागून इजिप्ताक पावता. जाकोबूय पावता. पूण जेन्ना मरता तेन्ना म्हणटा आपणाक इजिप्तान पुरपाक जाय जी अब्राहामान सगलीं. जुजे फुडें बापूय मरच्या दिसा भावांक सांगता तुमी ताका विकलोलो. म्हाका जाय तुमी बोक्षोणें मागलेलें तुज्या भावा कडेन आनी तें मागूंक येता. आनी तो म्हणटा कित्याक भियेलेत तुमी हांव देवूं ना. तुमी म्हाका वायट केलें कांय नजो. ही देवाची मानदवड आसा ताका बक्षितात. आनी आमी आयज बडयता कसो तोय सगल्यांक मरण आसा बाबडे. कोणाक संवसारान राव तो 120 वर्स 10 वर्सां जियेलो. हांव नको आमकां मेळटलें 110 वर्सां. पूण आमी मरण आसा सगळ्यांक. पूण देवाक मानता तशें आमी जिवंक जाय. अशें आमी संवसारान आसतना जेजूचो पाटलावदार कसो हांव चलूंक जाय. जो आयज म्हणटा म्हजो पाटलावदार म्हूण सरकार आसता म्हज्या बापा हुजीर जो म्हाका परगडटा तो हांवूय ताका त्या बापा हुजीर परगडटलो. आमची जिवीत ही थोडीच वर्सां संवसारान पूण ह्या संवसारान आसतना जेजूचे पाटलावदाराक कशें आमी चलचें आसा. त्या बंदरार आमी पावतले. जुजे म्हणटा तुमी इजिप्तान आसा पूण इस्रायलाक तुमी पावतले. ही 400 वर्सां लागता तांकां जायतो काळ लागता. आमी सॉरी आयज आमी मेल्ल्या खातीर मागता पूण आमी संवसारान आसतना जेजूक परगटूंक जाय. ताचे पाटलादार म्हण दाखोवंक जाय. तांचो सरकार तोय आमकां परगडटलो. ह्या संवसारान कोणाक भियोंक जाय आमी. म्हणजे जेजू भियोवचे तुमचो जीव काडटा ताका भियोवचें न्हय पूण देवाक भियोंक गरज आसा. जुजे म्हणटा तूं कित्याक भियेतात हांव देव ना. देवाक आमी भियोंक जाय.
दिसांनी कोरोना व्हायरस आसा भियेता आमी न्हू भियेल्यांत म्हाका लागत तुका लागत पळय कसली पिडा जातलीच आमकां कोरोना व्हायरसा कितें जायते तरेची पिडा आसा पूण आमी भियोंक फावना कुडीचो जीव कडेन काडटा जीव येतलो पूण आत्म्याचो आनी कुडीचो एकाच फराक नाश करूंक ताक आसा ताका आमी भियोंक जाय आनी ताका भियोन मागीर ताच्या आज्ञा परपडमणे ताका जायते भशेन चलून तेन्नाच की आमकां स्वर्ग आसा हेच जाणी आमी मेल्ले खातीर मागतना आमकांय मिसांत मागुया Namche lagi Diam tuka utom deheni Deku nami hitu ciburgi Aki pritu kortau vedi Ticir tuka somor pitau Sosarasli, sorvar sosni, mokal bapa, getu malu, hesangele volure po, tata kalchi, ditang dalu, tukam che. म्हज्या बाबा भयणीनो हे म्हजें तुमचें बलिदान सर्पद्वेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागा हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाकी पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं सर्वेस्पर आमच्या बापा तुज्या नांवाच्या मानाक आमी भेटयता ते बलये वरवीं आमच्या अंतस्करणां नितळ जावं आनी सुर्गीचें सूख जोडच्याक आमचे प्रयत्न दिसान दीस अदीक सफळ कर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराक सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा सर पदवीदारा आनी शासनाच्या देवा सर कडी आनी सोडताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तोच संवसाराचें थारावण मनशाकुळाचें जिवीत मेल्ल्याचें पुनर्जीवनपण ताचे उद्देशीन देवदूत तुका पण्यपाठ करतात आनी तुजे मुखार शासनाक संतोसतात तांचे सांगाती आमचीय थाडे मेळोवन निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार भल्ला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय उत्सर्गी तुका जय जय बाबा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशें कोश्ट मरण सुसुकवेच्या आदी जेजून उडो घेतलो बाबा तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच बरी जेवण जातोच जेजून कास घेतली बाबा तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची कास नव्या आनी सासनीक खोराराचें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासून
आनी समेस मनशां बसत ते वारोतले हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुट. सोम्या जेजू आमी हो उंडो खाता आनी एक कासींतलें पियेता तितले फावटी तूं वैभवान येसूर आमी तुजें मरण परगट्टा. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमचे भाग्यवान बाबा फिलिपनेरी आमचे गोडी बापान सगळ्या यज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. सर्वेस्परा तुज्या चाकरां ताचे आयज मिसान मागता. लावरा साक्रामेंता ब्रागांजा तशेंच मिगेल फेर्नांडीस हांची काकूट कर. ताका ह्या संवसारांतली तुवें आपोवन व्हेली तशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर ती मेली तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यांत हेरा आमच्या भावाबडीची कुटुंबाच्या वांगड्याची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्ता तुजे पोटजोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आम्हा समेस्ताची दया कर म्हण आमी मागता. कुंवार मारे देवाचे माये सांत जुजे तिचे पोती सांगाती भाग्यवन धर्मता सांत जुजेवा सांत मदर तेरेसा सोरकाडी तुका मानवल्यांत ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. सुरवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणया. आमच्या बाबा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जा. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवंसान अतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडगी पदवी आनी महिमा तुजीच सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सभे आसूं. तुमचे शोभे आसूं. एकामेकाक माई मोगान शांती दिया. शांती पीस बी टू यू. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत हांव शेवंक वेता. ती म्हजेर जट्टी आनी खास ताडिना जावं पूण तुजे काकुतीन म्हज्या आत्म्याक तशेंच कुडीक वखद आनी भलायकी दिवं.
ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटात. तिच्या जेवणाक आयल्यान ती सुभागी. सुम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळून Jesu म्हाका तुजी गरज, सुखे सोमनेक जशें उदक, उज्या दिव्याक बळ बेसलेचें, यंत्राक चलूंक बळ उबेचें, तुजे बगर म्हाका जिवीत. नांबळ जेसू आनी पदवी, तुजे बगर म्हाका जिवीत. नांबळ जेसू आनी पदवी. तुजे बगर म्हाका ना जिवीत. तूं बोड जेजू आनी पदवी. हे म्हज्या काळजांत तूं आयलाय. त्याच जाणां ह्या मिसान वांटो घेता तांच्या काळजांत ये. तांकां जिवीत दी, तांकां बोड दी. प्रार्थया. बापा, येद्या व्हडट्या देण्यांनी तुवें आमकां बोल्ल्याय. सासणाच्या जिविताची देणी आमकां सदां मेळूं आनी आमी तुका निरंतरी वाखाणू. हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. सर परबेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.